बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भाऊनो आणि भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकाचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुनाची 25 तारीख, संध्याकाळाचो 12वो हप्तो, दीस बुधवार. आज आमी मोंते वर्जिनिसो सा विलियम हाचो उडास आमी काडटा. तशेंच सर्व याजकांचो जुबलेव आमी संभ्रमता. त्या सांगाता दर्या व्याप्तेच्या कामगारांचो दीस, म्हळ्यार दर्यांत कोण काम करता, सी फेरर म्हणटा आमी तांकां, तांचो दीस आज जावन आसा. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमचो नियाळ आमी करया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 7, वळी 15 तावन 20 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागी म्हणालो, फटकिऱ्या प्रावाद्या विशयंत सत्राय घेया. ते तुमचेशी बकऱ्यांच्या वेसान येतात, पूण भितरल्यान ते ग्रासूंची वागटां. तांच्या फळांनी तुम्ही तांची वळख धरतेल्यात. कांटेरींत दाको कुंटूंकू मेळनात, वा सरंट्यार अंजुरां काडूंकी मेळनात. तेच परी हरएक बरो रूख बरें फळ दिता, आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचे बरी ना, आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचे बरी ना. बरें फळ दिना तो हरएक रूख कातरन उजांत लासतात. देखून तांच्या फळांनी तुम्ही तांची वळख धरतेल्यात. देवाचे उतर हे वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आणि भयणीनो, आमी वांजलांत ह्या दिसांनी जेजून दोंगरावयलो प्रसंग, जेजून दिल्लो दोंगरावयलो प्रसंग, सर्मन ऑन द माउंट नियाळ करते आसा. आणि आज मातेवाचो वांजेल अध्याय 7, 15 तावन 20 वळी पर्यंत आमी आयकलें. आणि थंयसर जेजू स्पष्ट सांगता की फटकिऱ्या प्रावाद्या विशयंत सत्राय घेया. फटकिऱ्या प्रावाद्या विशयंत सत्राय घेया. कितें म्हळ्यार ते बकऱ्याच्या वेसान येतात, पूण भितरल्यान कितें, ते ग्रासूंची वागटां. सो भायल्यान एक, भितरल्यान आनी एक. त्या देखून ते फटकिरे प्रवादी हांचे विशयंत तुम्ही सत्राय घेया म्हणून आमकां जेजू स्पष्ट सांगता. कंडी जावन आमकां फटकिऱ्या प्रवाद्या विशयंत समजोणी आसा. इंग्लिशांत हांकां आमी फॉल्स प्रॉफिट्स म्हणटा. आनी ह्या फटकिऱ्या प्रवाद्यांनी दिवची उतरां वा भाशणां वा संदेश आमी आयकल्या आसतले. हे कितें करतात की म्हळ्यार समाजींत भाऊ बांदवपण हाडोवच्याकी समाज वांटे करच्यांत तांचो उखलिल्लो पात्र आसा. उज्याक तेल वच्चेंच तांचें काम. उज्याक उदक वतून तांणी पालवयचे, पूण उज्याक तेल वतून आनीकी उजो सडीत पेटशें करचेंच काम तांचें. आनी आतां आमचे सामाजीक जाळी जागे, इंग्लिशांत सोशल मिडिया आमी म्हणटा, हांचो भरपूर वापर हे करतात. जावं पुरो पोस्टर्स धाडचे मुखांतर, जावं पुरो व्हिडिओ मेसेजेस धाडचे मुखांतर, जावं पुरो टेक्स्ट मेसेजेस धाडचे मुखांतर समाजीक जायते
पाड जायशें ते करतात. हाका आमी फेक मेसेजेस म्हणटा. आमी फुडकिरी मेसेज धाडचे मुखांतर, फुडकिरे व्हिडिओस धाडचे मुखांतर, फुडकिरे इन्फॉर्मेशन सारखे इन्फॉर्मेशन धाडच्या की ट्विस्टेड वा सारखी न्हय आसची पाड इन्फॉर्मेशन धाडचे मुखांतर हे समाजाचे वायट जायशें पळयतात. भायल्यान वा ती मेसेज पळयत आसतना कितें दिसता? निजाकी बरें म्हूण दिसता. ती कांय बाधक हाडिना म्हूण तशें दिसता. एवेकी तशेंच दिसलें. आडवरलेलें फळ पळयत आसतना तें रुचीक आसतलें, खावंक योग्य आसतलें आनी तें खावचे मुखांतर आपूण देवा बरी जातली म्हूण तिका दिसलें. पूण खंडी जावन तें फळ केल्ल्या वेळार परिणाम वायटच वा उलटेंच जालो. तशेंच हे फेक मेसेजेस. आतां येदोळ म्हणसर आमी कोणा विशयींत उलयल्या? भायल्या फुडकिऱ्या प्रवाद्या विशयींत उलयल्या. तांकां पारखूंक जाता तांच्या उतरां मुखांतर, तांच्या करणे मुखांतर, तांच्या संदेशा मुखांत. आतां आमचे भितर कोणी तरी फुडकिरो प्रवादी आसा गी? भायल्यान खंडी जावन फुडकिरे प्रवादी आसात आनी ते तांची दाळ सिजयतात वा कदळ उदकांत मालगड्यांच्या उतरा प्रमाणे मासली धरूंक प्रयत्न करतात. पूण आमचेच भितर कोण तरी फुडकिरो प्रवादी आसा गी? आसा. आसा म्हूण सांगलें जाल्यार तुमकां कांय आजाप जायत गी. तर आमचे भितरले फुडकिरे प्रवादी कोण ते? थोडीं दृश्टांतां हांव तुमचे मुखार दवरतां पळया. तुवें कितले म्हूण ताचे मुखार ल्हान जावचें? तुवें कितले पटी वचून सॉरी म्हणचें? तूं कितले पटी सॉरी म्हणटाय पळय, तितले पटी तो तुका वायटच करता. तुज्या अस्कतकायेचे, तुज्या खालतेपणाचे तो फायदो उठयता. ही इज टेकिंग एडवांटेज ऑफ युअर ह्युमिलिटी. त्या देखून आनी मुखार ताचे लागीं तूं सॉरी म्हणनाका. आनी मुखार तूं ताका बोगसूंक वचनाका. अरे सक्कड लॉन्स घेतात न्हय. तुवें काणयल्यान कितें जाता? तुका सांबाळ मेळटा वय, पूण तुज्या सांबाळान कितलें जाता? तुवें घर बांदूंक धरलाय, तुज्या भुरग्यांक शिकप जायजे, तुवें तें काणगेचे, तुवें हें काणयचें म्हूण प्लॅन केलाय न्ही गे. सो सांबाळ असो पयसोच पावता गे तुका. आळे तुवें नोवेना धरली, पूण कांय फायदो जालोय. तूं थंय गेली, तूं हांगा गेली, ताचे लागीं मागली, हाचे लागीं मागलें, पूण मेळ्ळें तुका. आळे थंय वच. थंय गेल्यार आसा पळय तुज्या सक्कड समस्यांक परिहार मेळटा. थंय भारी बरें जाता खंय, मस्त लोक येता. तूं एक पटी वचून पळय. कितें वचून नजो तुवें? तें गी, तें गोत्तू न्हय म्हाका कालें म्हणून. तें ताचे कडेन उलयता, हाचे कडेन बायकार भोंवता. तांचे कालेंगी आसा जे फिट्टींग. असले फुडकिरे प्रवादी आमचे भितर नात गी. असले न्ही, आनीकी जायते आनी भिरांकूळ आसतले. अरे ताका कित्या तुवें सदांय भीक दिजे? ताका कितें काम करूंक संकट गी. आळे ताणें कॉपी केल्या परीक्षेंत तुवें कितें करूं नजो? भावन आनी भयणीनो, हे ताळे आसात पळया, हे बारीच नाजूक दिसतात, बरे दिसतात. ते बकऱ्याच्या वेसान येतात.
पूण नीज जावन हाचो परिणाम आमी सोदून काडले जाल्यार हे ताळे आमकां कितें करतात? स्वार्थाक कारण जातात. हांव म्हजेच विशयंत चिंतूंक वेता, स्वार्थी जाता. दुसऱ्यान असल्या ताळ्या फाटल्यान आमी गेल्या जाल्यार आमी एकसुरे जाता. एकसुरे म्हळ्यार आमचो आनी आमच्या पेल्या मदलो संबंध तुटता. आमी बांयतल्या माणक्या भाशेन जाता. मात्र न्ही, असल्या ताळ्या फाटल्यान आमी गेल्या जाल्यार पत्कांत सांपडटा. पत्कांत सांपडटा. पळया, भायल्यान बारीच सोबीत दिसतात, सारखे म्हूण दिसतात हे ताळे, पूण भितरल्यान सुणे वागट. आमकांच ग्रासूंचे आसले. आमकांच ग्रासूंचे आसले. आनी जायते पोटी मोगाळ भोवन निबडिनो, ह्या फुटकिऱ्या ताळ्यांक आमी पातयेता आनी ह्या ताळ्या फाटल्यान आमी वेता. ते देखून आज जेजू फुटकिऱ्या प्रवाद्या विशयेंत सत्राय घेया म्हणटना न्हय मात्र भायल्या फुटकिऱ्या प्रवाद्या विशयेंत, बगार आमचेच भितर आसच्या फुटकिऱ्या प्रवाद्या विशयेंत चिंतूंक, परीक्षा करूंक आमकां तो आपोवणे दिता. भोवन निबडिनो, ह्या फुटकिऱ्या प्रवाद्यांक विरोध जावचो एकलो प्रवादी आसा. कोण तो? तो जावन आसा पवित्र आत्मो. तो केदीकच असले फोटी आमचे लागीं मारिना, असल्या वायट वाटेन आमकां प्रेरण तो दिना. बगार तो स्वताचो नितीचो आत्मो. जर ताचे फाटल्यान आमी चल्ल्या जाल्यार, ताच्या उतराक आमी कान दिलें जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी संतोष, समाधान, बोगसणें, सैरान, शांती, समाधान जोडटल्या. तर आमच्या जिवितांत ह्या फुटकिऱ्या प्रवाद्या फाटल्यान वचनासतना रावचें कशें? 2-3 वाटो हांव तुमचे मुखार दवरतां. एक, पवित्र पुस्तक वाचचें. पवित्र पुस्तक वाचचें म्हळ्यार केवळ न्यूजपेपर वाचले परी न्हय, पवित्र पुस्तक वाचून ध्यान करचें. मौनपणान ध्यान करचें म्हळ्यार कालें, ध्यान करचें म्हळ्यार हें हांवें वाचल्लें देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता म्हळ्यार जिविताक एप्लाय करचें. जिविताक एप्लाय करचें. आनी कितल्या मापान म्हाका देवाच्या उतराची जाणवाय आसा, तितल्या मापान म्हाका बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणून समजूंक, पारखूंक साध्य जाता. जेजूनी ताका तेंतेसवां आयिल्ल्या वेळार त्या तेंतेसवां विरोध तो कसो जिखलो? पवित्र पुस्तकाच्या उतरा मुखांतर. सो पवित्र पुस्तकाची जाणवाय म्हाका बरें खंयचें वायट खंयचें म्हूण पारखूंक आदाराचें जाता. दुसऱ्यान डिसर्नमेंट. खंयचो एक ताळो म्हजे भितर आयकल्ल्या वेळार एक वायट ताळो आसता, एक पवित्र आत्म्याचो ताळो आसता. तेन्ना हांवें डिसर्न करचें. डिसर्न करचें म्हळ्यार कालें, हो ताळो निजाकी देवाचो गे, हो ताळो सैतानाचो गे म्हूण हांवें पारखून पळयचें. डिझर्निंग द वॉयस. कशें डिझर्न करचें? जर हांवें म्हजे भितर आयकल्लो ताळो म्हाका हेरां थंय लागीं हाडटा जाल्यार, म्हाका समाधानी करता जाल्यार, हेरांक बरें पडचें तशें हांवें उलयशें, हांवें करिशें, हांवें चिंतिशें, म्हाका प्रेरण दिता जाल्यार, टू स्पीक गुड, टू एक्ट गुड एंड ऑल्सो टू थिंक गुड, ह्या रितीन म्हाका बरें चिंतूंक, बरें उलोवंक, बरें करूंक प्रेरण जाता जाल्यार खंडीत जावन तो ताळो बरोच. जर म्हजें चिंताप, जर म्हजें उलोवणें, जर म्हजी करणी हेरांतावन म्हाका पयस व्हरता जाल्यार, हेरांच्या वायटाक कारण जाता जाल्यार खंडीत जावन तो ताळो फुटकिरो सोडून तो नीज प्रवाद्याचो ताळो न्हय.
अशें आमचे भितर आमकां आयकोवचे ताळे आमी पारखून पळोवचे मुखांतर खंडीत जावन आमचे थंय असच्या फटकिऱ्या प्रवाद्यांक आमी नाश करूंक शकता. आनी तेन्ना खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आमी बरींच फळां दितले. भवन निबडिनो, आयचे किर्तनाचो श्लोक आसा, आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा. आमकां कळीत आसा किर्तन के दाळाय पयल्या वाचपाचो मुखलो वांटो. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी देवान अब्रामाक बासोवणी दिवची. कसली बासोवणी? ताची संतत आकाशराच्या त्या नेकेत्र भाशेन वाडयतलो, दर्याच्या वेळेरासच्या रेवेपरी सडयतलो म्हूण. आता देवान ही बासोवणी दिता आसतना अब्राम उतर प्रायेक पावल्लो. स्वाभाविक रितीन तांणी भुरग्यांक जोडूंक कांयच अवकाश नातुरलो. तर कशी ताची संतत वाडटली? उपरांती ताका देवान दिल्लो एकलोच पूत इजाक. त्या एकल्या पुता मुखांतर कशी ताची संतत वाडटली? अशें देवान अब्रामाक बसोवणी दिल्ल्या वेळार खंडी जावन ताचे भितर फडकिरे प्रवादी उठल्यात आसतले. अरे अब्रामा, देवान सांगलें तूं पात्यताय, तूं एक पिसो न्हय गी, तुका साध्य आसा गी ह्या काळार भुरग्यांक जोडूंक. आनी देव म्हणटा तुका बसयल्ल्या गांवाक व्हरतलो म्हणून. तो कांय प्लेन ग्रावंड न्हय थंय, ते येदळचो दुसरो लोक आसा. तांकां धांवडावन कशें तूं थंयसर भितर रिकतलोय? तुजो गांव सक्कड सांडून, तुजें बिझनेस सांडून, तुज्या कुटुंबाच्यांक सांडून तूं ह्या ताळ्या फाटल्यान वेताय न्हय. खंय काल म्हणून कांय तुका इन्फॉर्मेशन दिवना. एटलिस्ट लोकेशन धाडिल्लें जाल्यार तें लोकेशन पळोवन म्हणी गुगल मॅप पळोवन तुका वशेत आसलें न्हय. तें कांय सांगोना. तूं खंय वेताय? कितें जेवतलोय? कोण तुका राखतलो? जायते असले फटकिरे प्रवादी अब्रामाच्या कानाक आपटल्यात आसतले, ताचे भितर उठल्यात आसतले. पूण अब्राम ह्या खंयच्याच ताळ्यांक आयकनासतना ह्या फटकिऱ्या प्रवाद्यांक आपणाच्या जिवितान काडून उडोवन देवाचेर पातयेवन, पवित्रत्म्याक पातयेवन तो मुखार सरलो. तर फटकिऱ्या प्रवाद्यांक आमच्या जिवितांतून काडून उडोवन जेजूचो पाटलाव करचे, थंय पवित्रत्म्याच्या प्रेरणाखाल चलचे, थंय हो अब्राम आमकां एक आदर्श. तर आता हे कीर्तन आता आमी मागया. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाकणा ताचें नांव हरसिया. परजामोदें ताची कारी प्रगट करा. ताका तुमी गितां गाया, ताची होगलीक उसारा, ताची सर्व महत्कारी वर्णया. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोदतेल्याची काळजां संतोच बरी जावं. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोळ सुदीत रावा. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्या विस्मिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मोतीक हाडा. तुमी जावन आसात ताच्या सेवाका अब्राहमाची संतत, ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाची भुरगीं. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा. ताणें केल्ले बसवणेचो 1000 पिळग्या पर्यंत, ताणें केल्ल्या सोल्ल्याचो सदां काळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहमासवें केल्लें करार इजाकाक सपोतगान दिल्ली बासतीस ती. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीक तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन निबडिनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात
तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जेस्विन टॉम बिनॉय, फादर जॉन लोबो दोगी कर्मेलीत, पेट्सी फर्नांडिस कुवेट तावन, प्रेसिल्ला डिसोजा विले पार्ले मुंबई तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन जेरोम रोड्रिगस बेळवाय, लिल्ली रोच एल्ल्यार पदाव मंगलोर तावन, हेलेन मेरी मिनेझस वामंजूर मंगलोर तावन देवदीन जाले हांकां सर्वीस पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.